नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परबामणकर. आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. नगरगांव सत्तरीच्या श्रवण बर्वे खून प्रकरणात बापूय भावाक अटक. सत्तरीत खवदळ दुबावीत वासुदेवाच्या मजतीन खून केल्ल्याचो दुबाव. बारा वर्सां उपरांत चर्चील ब्रदर्स जिखले आय लीग फुटबॉल. अपील्स कमिटीच्या आदेशा उपरांत अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघा कडल्यान जाली घोषणा. ISLात खेळपाक मेळटली संद. मडगांव गांधी मार्केटांतल्या आयदनाच्या दुकानाक लागलो उजो लागिल्ल्यान जाला बरेंच लुकसाण. उजो पालोवपी दळाक उजो नियंत्रणांत हाडपाक आयले येस. भोमा बायपासा खातीर घरां आनी देवळांक लावचे ना हात. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे भोमाच्या लोकांक आश्वासन. भोमाकारांनी सांखळे वचून घेतिल्ली मुख्यमंत्र्याची भेट. खाजणे पेडण्या सान पिरायेच्या चलयेक जाती वयल्यान वायट उतरां वापरपी समीराक पुलिशेन केली अटक. आंबेडकर जयंती दिसा दोगांय मदीं जाल्लो वाद. मांद्रे पंचायत वाठारांत 90 न्हय तर फकत 18 बिलां बांदपाक दिला परवानगी. हाच्या आदीं फाटल्या कार्यकाळात दिल्ली 38 बिलांक परवानगी. सरपंच राजेश मांद्रेकरान केले स्पश्ट. आनी आतां खबरो विस्तारांत. मडगांव गांधी मार्केटांतल्या आयदनाच्या दुकानाक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान बरेच लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान उजो लागला आसूंये असो अंदाज आसा. लोकांनी तशेंच उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणांत हाडलो. ह्या घडणुकेंत कोणाकूच जिवीत हानी जावंक ना. बंद करून गेले मागीर कसो उजो लागलो तो मेन फ्यूज बी ऑन आशिल्लो तुमचो कसो लागलो तो खबर ना. लॉस किती झाला तो न्हू लॉस किती लॉस सर खूप झाला टोटल लॉस कसले शॉप ते तुमगेले आयदनाचे होम अप्लायन्सेस होम अप्लायन्सेस नाव ते शॉपाचे शुभलाभ मेटल मार्ट. ते आम्ही सगळे बाजारकार हांगा असलेले तो बिचारा दुकान बंद करून गेल्लो. ताका पासून खबर ना फाटल्यान कितें जातलें तें. आनी हे बाजारकार आमचे सगळे वेंडर्सांनी सगळे वेंडर्स भावांनी खूब हेल्प केलो. फायर ब्रिगेड येयले. फायर ब्रिगेडान ताका उजो पाळलेलो तो. पण ही देवाची कृपा. आमी उदकाची टाकी घाल म्हणून कितले वर्सां जाली आमी फाटी लागलेला. आता सरकारान तरी आता तरी लक्ष घालपाचें. आनी जे आमी इन्स्पेक्शन केलां आमकां एकवीस सर्विसां कॉल येयले. आमी डायरेक्ट येयले आनी पळयले पालयला. मागीर आमी सगळें सामान भायर काडून उदक म्हणून कसले शॉपा उजो लागलो तो मेटल मार्ट म्हणून कितें कसो लागलो उजो कितें खबर ना. कितले लॉस शॉर्ट सर्किट कितले लॉस बी अशें जाले काही हें खबर ना. ओके कितल्यांक कॉल येयलो तुमकां 21-24. भोमाच्या थळाव्यांनी कसलोच हुस्को करचो न्हय. भोमा जावपी महामार्गात एकूय घराक वा देवळाक धोको निर्माण जावचो ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. सोमारा जावपी बसकेक चर्चा करून ह्या संबंधीचे सगळे प्रश्न सुटावे जातले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. ती करपाक म्हाका वचूंक जाय. हांव जर हांगासर उरलो हांवें तुका खंयच मेळना म्हणून तुमी परवां तुमच्यातले कितले जाण येवपाक जाय पयलीं परवां 10:30 वरांचेर मंत्रालयान ओके तुमी येयात. हांव टॅक्निकल मनशांकूय सगळ्यांक आपयता जेणे करून तुमकांय प्रॅक्टिकली दाखयता. काही गैरसमज आहा पळय तितल्यान म्हाका एकूय घर कोणाचें उडोवपाचें ना आनी एकूय खंयच्याच देवळाचो येदो कुडको सुद्दां उडोवपाचें ना. हांव तुमकां परत एकदां स्पश्ट करता. आनी खंयसरूच वयचें ना हेजी हांव खात्री दिता. आनी तुमी जर वयता आसत न्ही ते जाल्यार तुमी म्हाका दाखयात. हांव तिक्को भाग सायडीक काडपाची तयारी आहा जालें. खाजणे पेडण्या सान पिरायेच्या चलयेक जाते वयल्यान वायट उतरां वापरपाच्या प्रकरणात दुबावीत समीर कोरगांवकर हाका पुलिशेन दोडामार्ग तालुक्यांतल्यान भेडशी गांवांतल्यान अटक केल्या. खाजणे पेडण्या सान पिरायेच्या चलयेक जातीवेल्यान वायट उतरां वापरपाच्या प्रकरणात दुबावीत समीर कोरगांवकराक पुलिशेन निमणूक धरलो. ताका दोडामार्ग तालुक्यांतल्या भेडशी गांवांतल्यान ताब्यात घेतलो. आंबेडकर जयंती दिसा ह्या दोगांय मदीं वाद जाल्लो. ह्या वादा उपरांत समीरान ते सान चलयेक वायट उतरां वापरिल्ल्याचें कळटा.
खासा गोपांकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण समीर आपले दुचाकी वयल्यान घरा वयतालो. इतल्यान ती सान चली स्कुटरी वयल्यान चुकीचे दिशेन येताली. हाकाच लागून दोगांय मदीं वादावादी जाली आनी ह्याच बोवाळान समीरान ते सान चलयेक वायट उतरां वापरिल्ली खंय. उपरांत लोकांनी पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा व्हरून समीराक अटक करपाची मागणी केल्ली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. उत्तर आनी दक्षिण गोंय मेळून 1000 परस चड टावट्सांचेर कारवाय केला. टावट्सांक कशेंच सोडचे ना अशी शिटकावणी उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या. तशेंच भौशीक सुवातेंचेर बसून सोरो पिवपी 193 लोकांचेर आनी भौशीक सुवातेचेर कोयर उडयल्ल्यान 545 लोकांचेर कारवाय केल्या. जाल्यार दर्यादेगेचेर गाडी व्हरपी 14 जाणांचेर पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला अशें पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशलान सांगलें कि वी विल नॉट टॉलरेट एनी टाउटिंग एक्टिविटी. जब भी हमें कोई टाउट मिलता है तो उसके अंदर आइदर वी अरेस्ट हिम एंड उसको हम टूरिज़्म डायरेक्टर के आगे पेश करते हैं, जहाँ पे उनको जो एक टूरिज़्म एक्ट के तहत जो एक फ़ाइन दिया जाता है उनको वो दिया जाता है. इन सम केसेस वी आल्सो अरेस्ट इंडिविजुअल्स हु आर फाउंड टू रिपीटेडली कमिट सच एक्ट्स. इसके अंदर नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट की तो तमाम जो हमारे बॉर्डर ये बीच एरिया के पुलिस स्टेशंस है वो तो इसके अंदर रोज़ कार्रवाई करते ही हैं, स्पेशली कालंगूट, अंजुना एंड मांद्रे. लेकिन इसके अलावा टूरिस्ट पुलिस, बिकॉज आई ऑल्सो लुक आफ्टर द चार्ज ऑफ एसपी टूरिस्ट पुलिस, तो टूरिस्ट पुलिस का भी इसके अंदर बहुत क्लियरली उनको ये मैंडेट दिया गया है कि जहाँ भी उनको किसी भी प्रकार का टाउटिंग एक्टिविटी दिखे या फिर कोई भी ऐसी अनएथिकल एक्टिविटी दिखे विच इज़ प्रोहिबिटेड, तो उसके अंदर लीगल एक्शन लेना है. दोज लीगल एक्शंस आर बीइंग टेकन ऑन अ डेली बेसिस. जी, इसके अंदर देखिए जो फिगर है वो मैं आपको भी एग्जैक्ट तो नहीं बता पाऊँगा, बट जो मेरे पास प्रिलिमिनरी फिगर है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ. इस साल अराउंड 1000 पीपल हमने सस्पेक्टेड पर्सन्स को टूरिस्ट पुलिस ने नॉर्थ और साउथ दोनों में पुलिस स्टेशन के हवाले किया है. अराउंड 193 लोगों को उन्होंने बुक किया है फॉर ड्रिंकिंग ऑन बीचेस जो बियॉन्ड परमिसिबल आवर्स. अराउंड 545 केसेस हैव बीन बुक्ड फॉर गार्बेज थ्रोइंग एंड 265 कोटपा केसेस हैव बीन बुक्ड. इसके अलावा 14 केसेस रजिस्टर हुए हैं उन लोगों के खिलाफ who were found driving on the beach. So these are some of the figures. एंड इसके अलावा लोकल पुलिस जो है हमारी वो भी इसके ऊपर काफ़ी अलग तरीके से कार्रवाई करती रहती है. मांद्रे पंचायतीन विलांक दिल्ल्या परवानगीक लागून बरोच बोवाळ जाला. विलांक दिल्ली ही परवानगी फाटी घेवची अशी मागणी लोकांनी केली, पूण सरपंच म्हणटा 90 विलांक न्हय तर फकत 18 विलांकच परवानगी दिलेली आसा. पळयात हे कोफुसांव. मांद्रे ग्रामसभेत मांद्रे पंचायत वाठारात कसलेच तरेच्या विला मेगा प्रकल्पांक परवानगी दिवची न्हय अशे तरेचो थाराव मंजूर करून लेगीत पंचायतीन 90 विलांक परवानगी दिवपी थाराव मंजूर केल्ल्याचो दावो करीत थळाव्यांनी ह्या प्रकल्पाचो विरोध केलो. ह्या प्रकल्पाक मान्यताय दिवची न्हय अशें निवेदन शेनवाराक लोकांनी पंचायतीक दिलें. विला जे गांवांत परमिशनां दिल्यात त्या संदर्भाची डिटेल म्हायती घेवपाक आनी तो एकंदर प्रकार काय आसा ही जाणून घेवच्या खातीर आयज ग्रामस्थांच्या वतीन कांय ग्रामस्थ जेंच्यांनी काल ठरयल्ला त्या ग्रामस्थांनी आयज एक निवेदन पंचायतीक सादर केलां आनी पंचायतीन क्लॅरिफाय केला की तेंच्यांनी आशवे आनी जूनचे म्हणून ते 90 जायनात, पण 18, 19 आनी फ्लॅट कांयतरी भरपूर फ्लॅट जवळ 50 क्रॉस केले, पण ती लायसनां दिल्ली ह्या तेंच्यांनी मान्य केला. सेकंड थिंग, आमी तांकां प्रश्न केलो की ही लायसनां दिवच्या पूर्वी गांवाच्या हिता संदर्भात, लोकेशना संदर्भात, ती स्ट्रक्चरां खंय उबी रावतली ह्याच्या संदर्भात तांकां म्हायती विचारली. तेंच्यांनी काय तांकां उत्तर दिवंक ना, सो तांकां ती म्हायती डिटेल डिस्क्लोज करूं ना. सो ताका लागून आमी सगळ्यांनी तांकां सगळी याद करून दिला ग्रामसभेचो अभ्यास, ग्रामसभेत मांडलेले ठराव, गांवची स्थिती, गांवचं भविष्य ह्या सगळ्याचा विचार आमी करून तांकां मागणी केला, लेखी मागणी केला ह्या ठरावाच्या ह्या निवेदनाच्या मार्फत की आता जो लायसन जारी केल्लो आसा त्या लायसन आमचं ऑब्जेक्शन किंवा आमचं ह्या जो निवेदन आसा त्याचा विचार करून त्या एव्हेन्सान दवरप आणि त्याची कार्यवाही करप ना, जेणेकरून जोपर्यंत आमचं ऑब्जेक्शन क्लियर जायना तोपर्यंत ती कार्यवाही करची नाही अशा प्रकारची लेखी मागणी आयज आम्ही पंचायतीच्या सरपंच आणि सेक्रेटरी कडे सादर केली. पहिल्या सुवातेर जर पळोवपाक गेल्यार खंयचो जर एक प्रोजेक्ट येता जाल्यार ताका एक खंयचो वॉर्ड आसता आनी प्रत्येक वॉर्डान जेन्ना एक कसलो प्रोजेक्ट येता आणि त्या वॉर्डाक जर त्यांच्या त्या थळाव्या ग्रामस्थांक जर तो प्रोजेक्ट नाका
त्या टायमार म्हाका दिसता प्रत्येक ग्रामस्थाच्या वतीन आनी त्या कन्सर्न वॉर्ड मेंबरान जो मिटिंगेक जेन्ना तो पॉयंट येता, कसलो विशय येता, त्या टायमार त्या कन्सर्न वॉर्ड मेंबरान ऑब्जेक्ट करचें आसता. सो ताका नाका म्हणून, कित्याक तेंच्या त्या लोकांक नाका न्हू तो विशय, तसले गोश्टी प्रोजेक्ट, सो ताणें तो रेज करचो आसता. मजगती 90 न्हय तर फक्त 18 विला बांदपाक परवानगी दिल्ल्याचे सरपंच राजेश मांद्रेकारान स्पश्ट केले. हाच्या आदी फाटल्या कार्यकाळात 38 विलांक परवानगी दिल्ल्याचे ह्या वेळार सरपंचान सांगले. सगळ्यात पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की ही जे 90 विलाचो आयज खबर चल्लेली आसा ती एक्चुली टोटली चुकीची आसा. 90 विलांक आमी खंयसरच परमिशन दिवंक ना. आमी लास्ट मंथ एक फायल येयलेली, तेतून आमी फक्त 18 विलाची येयलेली. ते 18 विलाक आमी परमिशन दिला, ती वॉर्ड नंबर 7 आनी एक वॉर्ड नंबर 9 येयलेले. तेतून आसलेले 3 टायप्स आसलेले. भितर टोटल टायप 1 एक स्ट्रक्चर, टायप 2 5 स्ट्रक्चर आनी टायप 3 एक स्ट्रक्चर आसलेले. ही आमी परमिशन दिले. आनी मेन कशें आसलेले म्हणजे तेंचे सगळे लिगल डॉक्युमेंट्स आसले, TCP क्लियरन्स, सनद, एवरीथींग जे लागता. म्हणजे आमी सेक्रेटरीचो प्रॉपर गायडन्स घेवन ते तांकां दिला. आनी तेतून आमी तांकां कंडिशनय तेंचे कडसून एक एफिडेविटय घेतला आमी तेंचे कडसून की जे उदक ते यूज करतले ते मांद्रेम ज्युरिडिक्शनचे यूज करचे ना, मांद्रेम ज्युरिडिक्शनचे भायले यूज करतले, कित्याक उदकाचे कमतरता आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. राज्यांत वचत थंय कोयराची समस्या उप्रासपाक लागल्या. दारादारांनी वचून कोयर एकठांय करता आसतना लोक रस्त्या कुशीक कोयर उडोवपाक पसंती दितात. मेर्शे ते पोरण्या गोंया वचपी महामार्गाच्या मेर्शे फ्लायओव्हरच्या सर्व्हिस रोडाची हीच गत जाल्या. पळयात पुराय बातमी. राज्यात कोयराची समस्या दिसान दीस वाढतच आसा. दर एक पालिका तशेंच पंचायत दारादारांनी वचून कोयर एकठांय करता आसतना लोक अजून मेरेन रस्त्या कुशीक कोयर उडयतात. हाचो त्रास रस्त्यान प्रवास करतलेच जाता. अशाच तरेचे चित्र मेर्शे ते पोरणे गोंय वचपी महामार्गाच्या मेर्शे फ्लायओव्हराच्या सर्व्हिस रोडाचेर पळोवपाक मेळटा. हांगा रस्त्या कुशीक मेळत तश्यो प्लास्टिकाच्या पोतयांनी कोयर उडयल्लो आसा. एके वटेन ही समस्या सुटावी करपा खातीर यत्न चालू आसतना दुसरे वटेन अशे घाणयारे चित्र उबे रावता. सैमाची राखण करपाक प्राधान्य दिवचे सोडून गोंयकार आपली सरभोंवतण दूषित करपाक फुडें सरल्यात अशें आतां स्पश्ट दिसपाक लागला. नमस्कार, हांव आसा मेर्शे टू ओल्ड गोवा. हो जो हायवे आसा ह्या हायवेचेर आनी एक्झॅक्ट म्हणटा तसो मेर्शे जो फर्स्ट फ्लायओव्हर मेळटा त्या फ्लायओव्हराचेर आसा. जाल्यार हो जो सर्व्हिस रोड आसा ह्या सर्व्हिस रोडाचेर हांगा तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशी हांगा गार्बेज डंप केल्ली आसा. आनी ही जी गार्बेज आसा ती घरांतली गार्बेज अशी हांगा पळोवनूच कळटा. आनी मेन म्हटल्यार हांगा वेट ड्राय गार्बेज सगळे मिक्स करून हांगा रोड सायड डंप केल्ली आसा. जाल्यार मेन म्हटल्यार ही जी गार्बेज आसा ती गार्बेज हांगा जी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, जी थळावी पंचायत आसा, त्या पंचायतीन हांगा खंय तरी बेगीन लक्ष दिवपाक जाय. कित्याक ही जी गार्बेज आसा ही गार्बेज पळोवन लोक आनीक लोक येतात आनी तेवूय आपली गार्बेज हाडून उडयतात. आनी हांगा एक प्रश्न असो येता की थळावी हांगा जी पंचायत आसा ती पंचायत डोर टू डोर गार्बेज कलेक्ट करता काय कितें. जर पंचायत गार्बेज कलेक्ट करता जाल्यार हांगा जे लोक रस्त्याचे गार्बेज डंप करतात त्या लोकांक खातीर पंचायतीन दंड मारपाक लागून कितें वेवस्था केल्ली आसा. कित्याक हांगा रस्ते सायडीक जी गार्बेज आसा एक वटच्यान सकयल्यान शेत आसा त्या शेतान सुद्दां आतां पावसान ती व्हांवून थंय वचोंक शकता. आनी ही रस्ते सायडीक गार्बेज जी आसा ती खुबशी अशी डेंजरस जावंक शकता मनशांक तशीच जनावरांक. कित्याक हांगा जनावरां सुद्दां ही गार्बेज उस्तून खातात ते आमकां दिश्टी पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, मेर्शेसून. आडवेळो पावस पडून लेगीत अंदू दिवचल तालुक्यांत वायगण शेतां बरी पिकल्यात. फाटल्या वर्साच्या तुळेंत अंदू भात पीक समाधानकारक मेळपाची आस्त आसा. मजगतीं मय वाठारांत सध्या भात कापणी आनी मळणीची कामां सुरू जाल्यात. दिवचल तालुक्यांतल्या मये सयत कांय थारावीक वाठारांत वायगण शेतां लागवडीची परंपरा तिगून आसा. अंदू भात पिकपाच्या वेळार आडवेळो पावस पडिल्लो देखून शेतकार चिंतेत आशिल्ले.
कापणी आणि मळणी करून भात पीक घरात पावता म्हणसर आडवेळ्या पावसान उपकार केले जाल्यार फाटल्या वर्साचे तुळनेत अंदू 4 गोटे चड मेळटले अशी आस्त शेतकारांक दिसता. गोंयांत सध्या पिकला पूण मशीन चालूच देवयला. आता भात कशें कितें जाता तें पळोवपाचें. पूण पावस बी बरी पडलो ताचो कितें इफेक्ट? पावस बी पडलो मदीं मदीं हें जालें न्हू, शीत पडूंक लागली आनी कितें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक बी जालें पण तेंची वखदां घालपाक गेली हें करपाक गेली अशें चालू. पण म्हाका दिसता वर्सा परस वर्साविशीं अंदू गायन आहा बरें. हय. आता कशें पीक जाता तें पळोवपाचें. पण साधारण आता गोंय सायडीचे आता केन्ना वायगड कापूस बी जाता ते कालच्यान सुरवात केल्या कापपाक. हा फाल्यां बी आमकां पावत. पण एक आनी एक 15 दिसांनी कामत हय 8-10 दिसांनी सोंपतलें. चालू आहा कापणी करपाक. अंदू आसा बरें म्हणजे पाणी बी सगळें व्यवस्थीत आसा आनी बरें आसा. पण अंदू बरी 1-2-3 आडवे पावस पडलो ताचो कितें परिणाम बी? तशें काय त्यात पिकोवन नासलें न्हू, शहरी आहलें न्हू, बरें पडलें तें. म्हणजे वासन अशें तें नुकसानशें काय जावंक ना. पण म्हाका एक सांगपाक बरें फाटल्या वर्सा परस तशें बरें आसा. बरें म्हणजे हवामान बदल जावन पाणी बरें आसा ह्या वर्सा. म्हणजे अंदू साधारण 4 गोटे मेळटले लोकांक. पण साधारण आता मयेच वाठारांत हे कापणी आनी मळणीचें काम केन्ना पूर्ण जातलें अशें दिसता? आता कालच्यान स्टार्ट केला न्हू, कालच्या म्हणजे आनी आता 22 एक 8-10 दिसांनी 15 तरी वतले आनी मशीन एकूच आसा. म्हणजे अंदू तशें वायगड शेत बरें पिकलां. बरें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्या रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कांदोळे एका दुकानांतल्यान फॅन्सी ज्वेलरी चोरपाच्या प्रकरणात पर्यटक पुलिशेन 3 जाणांक अटक केली. हे 3 जाण बेंगलोरचे. हातांतले एक ब्रेसलेट आणि हेर कांय वस्तू फारोवन तांणी दुकानांतल्यान पळ काडिल्लो. चोरयेच्या घडणुकी उपरांत थळाव्या लोकांच्या मजतीन पर्यटन पुलिशेन तांकां ताब्यात घेतलो. दुकानांत चोरी केल्ल्याची तांच्यांनी कबुली दिली. सच में मैं आपको ये पे करूँगा, ये लेकर जाएगा सर. बस ये सर. अब मुझे सच में पता नहीं चला सर. प्लीज. और 2 लोग कहाँ हैं? नहीं सर, हम सच में बुलाओ बुलाओ. प्लीज सर, नहीं प्लीज. मैं आपको खाल पैर में फेंकूंगा सिर्फ ये चोरी के. मैं आपको 1-3 उधर मैंने बताया सर. तो सच में ऐसा नहीं करूँगा सर. आपको सर मैं आपको पैर फेंकूंगा सर. प्लीज सर. मैं सच में ऐसा नहीं करूँगा सर. एक लेकर चला था, मैं वहाँ लेकर गया सर. मैं सच में बोल रहा हूँ. मैं माँ कसम में बोल रहा हूँ. मैं कसम मत खाओ, झूठी मूठी कसम मत खाओ. मैं आपको मैं पैर दबूंगा आंटी. सच में आंटी से पैर लेके आंटी मैं वो देख मैं नहीं लेकर आंटी. इसमें 2 चोरी किया आंटी सच इसमें में. एक आउल वाला था, एक ऐसा वाला था, लेकिन उसमें आउल था. आउल बनाया. आंटी सच में मैं नहीं. हाँ, दुकान में आया था सर. वो दूसरा एक 2-3 कस्टमर था ये लोग. ये ज्वेलरी के पास था और ये के अंदर आंटी मैं इजी कर दिया उसको. आंटी वो ड्रेस दिखाने को बोला, मैं ड्रेस दिखाने को लग गया और ये बाहर बेच रहा था ज्वेलरी. मैं आपको सच में बोल रहा हूँ. माँ कसम मैं एक चुराया. मैं सिर्फ एक मैंने बोला चुराया हमारा एक ज्वेलरी मिसिंग है. किधर है बोला था सर. आई एक्सप्लेन यू सर. आई टेल यू सर. आप मैं आपको समझ सर. मैं सच में मैं बोल रहा हूँ. मैं एक चुराया सर. मुझे एक मैं पहली बार वो आ चुका सर. मुझे पता नहीं था ये अंदर चला था. मैं मुझे पता मैं ऐसे चले जा सकता. मैं इसलिए ऐसा लेकर ले जाया सर. मैं सच में बोल रहा हूँ सर. मैं उसको वापस भी दे चुका सर. मैं उसको वापस भी पे करूँगा सर. मुझे प्लीज छोड़ दीजिए सर. मेरा लाइफ मैं पहली बार अपने बेटा के नाम ये सब सामान लगा रहे थे हम लोग. तो इसमें 3 था, उसमें 2 था. दीदी जैसे ही इन्होंने ये किया मैं सच में सर मेरे पास देखो सर. मेरे पास कुछ भी नहीं है सर. मैं सिर्फ एक ही चुराया. ऐसा पकड़ के एक ब्रेसलेट के क्यों आंटी मैं इसमें फोन था, इसमें ब्रेसलेट था. आंटी मैं सच में दीदी बोल रहा हूँ सर. मैं ऐसा कभी भी नहीं करूँगा सर. सर मैं ऐसा कभी भी नहीं करूँगा सर. नहीं करेगा. ये बात करो आपके दोस्त से. हेलो बुलाओ. ये देखो ये भी लुक आया. ओ मान अदे ನನ್ನ ಲೇಟ್ ಇದ್ದೀನಿ.
दिवचल तालुक्यातल्या दुमाशे गावातल्या पुरातन एका वडाक उजो लागपाची घडणूक घडली. शेनवारा फांतोडेचेर हो प्रकार घडिल्लो. वेळारूच उजो हो नियंत्रणात हाडिल्ल्यार हो उजो जो आसा तो हेर वाठारांत पातळूंक ना. मेणकुरे पंचायत वाठारांतल्या धुमाशा गांवांतल्या श्री सातेरी पुरमाट देवळा कडेन आशिल्ल्या पुरातन वडाक उजो लागपाची घडणूक घडली. हो वड साधारण 200 वर्सां पयलींचो आसूं येता अशी म्हायती कांय थळाव्या लोकांनी दिली. ह्या वडा कडेन दर वर्सा वडाचे पुर्वेक सवाशीण बायलां फेरे घालतात. शेनवारा फांतोडेर वडाच्या मुळाक उजो लागिल्ल्याचो प्रकार नदरेक येतकीच थळाव्या लोकांनी दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक हे विशीं खबर दिली. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर अर्जून धावस्कर हांच्या नेतृत्वा खाला दळाचे टिमीन घडणूक थळार धांव मारली. खर यत्न करून उजो नियंत्रणात हाडपाक दळाच्या जवानांक येस आयले. ह्या कामात थळाव्या लोकांनी लेगीत मदत केली. हो उजो नेमको कसो लागलो ते अजून कळूंक ना. मात काल मध्यान राती उजो लागलो आसूं येता आनी आज फांतोडेर उज्यान पेट घेतलो आसूं येता असो एक अदमास थळावे लोक उक्तायतात. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. फाटल्या कितल्याशाच सप्तका सावन सुरू आशिल्ल्या वाद आनी गोंधळा उपरांत अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या अपील्स कमिटीन शुक्रारा आदेश दिल्या उपरांत 2024-2025 वर्साचे आय लीग फुटबॉल जैतिवंत चर्चीज ब्रदर्स जाले. ह्या घोशणेक लागून चर्चीज ब्रदर्स ह्या पंगडाक इंडियन सुपर लिगात खेळपाक संद मेळटली. नगरगाव सत्तरीच्या श्रवण बर्वे खून प्रकरणात नवे वळण आयला. ह्या प्रकरणात आता पुलिसांनी श्रवणाचो बापूय देविदास आणि भाव उदय हांकां अटक केल्या. दुबावीत वासुदेव ओझरीकार हाच्या मजतीन श्रावणाचो गळो आवळून खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयला. 6 दीस पयलीं नगरगाव आंबेडे वाठारांत हनुमान देवळा लागसार श्रवण बर्वे ह्या तरणाट्याची कूड दुबावीत अवस्थेत सापडिल्ली. श्रवण बर्वेचो गळो आवळून खून केल्ल्याचे पोस्टमॉर्टम रिपोर्टांतल्यान उक्ताडार आयिल्ले. खुनाचे घडणुके उपरांत वाळपय पुलिशेन 18 तरणाट्यांक चौकशे खातीर ताब्यात घेतिल्ले. चौकशे उपरांत 15 जाणांक सोडून दिल्ले. मात 3 जाणांक सोडूंक नाशिल्ले. 15 जाणांक सोडले 3 कित्याक सोडूंक ना काय म्हूण जाप विचारपा खातीर आंबेडे नगरगावचे लोक वाळपय पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. लोकांचे मागणे उपरांत पुलिशेन आनीक 2 जाणांक सोडिल्ले. मात वासुदेव ओझरेकाराक पुलिशेंत दवरिल्लो. पुलिसांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाचो जापो दितना वासुदेव ओझरेकार आबूज जालो. तेन्ना पुलिशेन वासुदेवाक ताब्यात घेवन ताका अटक केली. उपरांत वासुदेव ओझरेकारान पुलिसांक दिल्ले म्हायती प्रमाण श्रवणाचो बापूय देविदास आनी भाव उदय बर्वे हांच्या मजतीन श्रवणाचो गळो दाबून खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयले. तेन्ना पुलिशेन देविदास आनी उदय बर्वे हाका अटक केली. जाली की सध्या सत्तरीन म्हणटकीर गोंयांत सध्या खळबळ जाल्ली की श्रवण बर्वे हेचो खून कोणी केला. आयज शेनवार आसा आनी आतां रातची 12 जायत येयल्ली आसा आनी आतांच मोठो खुलासो जाल्लो आसा की तेजो खून कोणी केल्लो आसा तो. आमकां खबर आसली की 15 एप्रिलाक मंगळारा सकाळी श्रवण बर्वे हो 24 वर्साचो भुरगो संशयास्पद तेजो मृत्यू जाल्लो आनी आंबेडे नगरगाव ह्या तेज्या घराच्या गेटी कडेन तेजी बॉडी मेळिल्ली आनी तेजे मागीर तेज्या पयली जी बॉडी आसा ही तेज्या बाबान पळयल्ली अशें तेणी पुलिसांक म्हायती दिल्ली आनी तेज्या मागीर पोलीस तशेंच इतर पथक आसा हे थंय पावोन वेगळे नमुने जे फॉरेन्सीक लॅब आसा तेंच्यांनी घेतलेलो आनी तेजे मागीर वेगळो तपास करतना तेजी बॉडी आसा ही फॉरेन्सीक लॅबाच्यान तेजो तपास जाल्या नंतर बांबोळे हांगासर पोस्टमॉर्टमा खातीर व्हेल्ली
त्याच्या गळ्यान दोरी आसलेली अशें तेच्या बापायन सांगलेलें. मात जो खुनाचो संशय व्यक्त केल्लो, मात जेन्ना पोलीस अधीक्षक उत्तर गोवाचो अक्षत कौशल थंय पावले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की जो खून हो संशय आसा, मात तो खून हो जेन्ना पोस्टमॉर्टम येतलो तेन्नाच तेजो खुलासो जातलो. आनी ह्या प्रमाणे दुसरे दिसा म्हणजे बुधवारा तेजो पोस्टमॉर्टम आयलो आनी तेतूर तेजो गळो आवळून खून जालो हें सिद्ध जाल्लें. मेन जो दुबावीत आसलेलो हेका तेंच्यांनी ताब्यात घेवन आयज शेनवारा सकाळी तेका अटक केलेली आसली. हेतून मेन जो खुना मागीर जो कोण आसलेलो तेका सकाळी अटक करून जो वासुदेव नकुळ ओजरेकर ह्यो 43 वर्साचो हेका खुनाच्या आरोपा खातीर अटक केल्ली गेली. जेन्ना ह्यो जो दुबावीत आसा ह्यो कामगार आसा आनी मेळटा ते कामाक वयता आनी हेज्या फाटल्यान ह्यो खुनाच्या आरोपा खातीर तेका अटक केल्या नंतर सत्तरीन एकदम अशें म्हणजे हेणी खून केला हे लोकांक कळनासलें की हेणी कसो कित्याक खून केला. आजुनूय आमकां खबर नासली की ह्यो खून कित्या खातीर केला आनी कित्या खातीर. आयज जेन्ना तेका अटक केली तेन्ना पोलिसांनी जेन्ना चवकशी केली तेन्ना तेणी सगळें सांगलें की खून कसो जाला, कोणी केला. आनी त्या पार्श्वभुमीचेर आयज एक मोठो खुलासो जाल्लो आसा की ह्याचो खून कोणी केला आनी तेजो खून केल्लो आसा तेज्या स्वताच्या बापायन आनी तेज्या भावान. आनी सद्या आतांच तेका अटक केल्ली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. ह्या आशिल्ल्या आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्ळा गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांत. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह.